काल जेन्ना रामनगर पुलिसांनी रामनगर जंक्शनाचेर एक मिनी टेम्पो हात दाखयलो आनी जेन्ना मिनी टेम्पोक तेंच्यांनी हात दाखयलो तेन्ना मिनी टेम्पो तांकां रावनासतना मिनी टेम्पोचेर ड्रायव्हरान पळ काडलो। त्याचो फाटलाक जेन्ना रामनगर पुलीस उपनिरीक्षक महंतेश नायक यांनी केलो आनी ताका आडयले तेन्ना ते गाडयेची तपासणी केली आसता तांकां भितर 1930 किलो गोमांस आसलेले। ते गोमांसा संबंधी तांकां विचारले जाल्यार तेंच्यांनी उडवा उडवीची उत्तरां दिली म्हणून तांकां दोगांकूय ताब्यान घेतले आनी जवळ जवळ ते बाजार भाव आसा किंमत तेजी गोमांसाची 6,75,500 रुपया आसा आनी ते गोमांस बेळगांवच्यान हांगा गोंयांत हाडटाले अशें म्हणून तेणें सांगलेलें आसा। गोंयांत तेजी विक्री मोठ्या प्रमाणांत आसल्या कारणान ते मडगांव विक्री करपा खातीर ते हाडटाले अशें तेणें सांगलेलें आसा। जेका ताब्यान घेतल्या तेंचें नांव आसा सिद्धप्पा बाळप्पा बुद्दूर आनी राजू बाळू नायक, हे दोगांय बेळगांवचे। आनी जो मुख्य सूत्रधार आसा जो गोमांस सप्लाय करपी तो अमोल मोहनदास हो राहणारो बेळगांवचो आसा। तेजी चवकशी करपा खातीर त्याचो तपास चालू आसा आनी पुलीस त्याचो शोध घेता। आनी जेन्ना अशें प्रमाणान मोठ्या प्रमाणान जेन्ना कर्नाटकाच्यान हांगा गोंयान गोमांस पावता तेन्ना असो प्रश्न निर्माण जाता की मोले चेकपोस्ट करता कितें, कित्याक आयज जर ती रामनगर पुलिसांनी जर गाडी हाडून आसलेली जाल्यार हे मोले चेकपोस्ट आयल्यान सहज रित्याक ते गोंयान पावता आसले। तेन्ना हेजी संबंदीत जे अधिकारी आसा तेणे मोले चेकपोस्टाचेर अशा गाडयांची कडक तपासणी करपा जाय अशी लोकांची मागणी आसा।